Huge drama witnessed in Moira on Sunday after installation of mobile tower was going on in Moira. Locals came out and stopped the installation and said that they don't want and will not allow any more mobile towers in the village. Watch. म्हजें नांव बॉस्को हांव एंटनी ऑफ मोयरा कम्युनिटान म्हाका मार्शलान फोन मारलो की हांगा टावर घालता म्हणून ताका लागून हांव आयलो हेंच्या लागीं विचारलें तुमच्या लागीं परमिशन आहा म्हणटा कोणी दिला तुमकां परमिशन PWD कोण गेल्यार थिंगा एक्झिक्युटीव इंजिनियर पेरेरा म्हणून कोण आहा हांगासर तेणें ताका परमिशन दिलां हांवें आनी एक कॉपी पंचायतीक पावयल्या सरपंच येता हांवें सरपंचाक आपयला आनी कॉपी टू प्रिंसिपल ऑफ दिसींग गव्हर्मेंट स्कूल हांगा 20 वर्सां जालीं हे गव्हर्मेंट स्कूल बंद आहा हें टॅक्निकल स्कूल कितें चलता तें गव्हर्मेंटान घेतलें चलोवपाक पूण हो जागो आजून पर्यंत कोमिताच्या नांवान आहा तेंच्यांनी परमिशन घेवंक जाय कोमिताच्या लागचें कोमिताचें परमिशन घेनासतना कोण टावर घालूंक लागले आनी आमचो गव्हर्मेंट कितें करता हाका लागून खंयच्या खंय उठता ते सुटला टावर घालता एक्झिक्युटीव इंजिनियर येयलो म्हणटा सर्वे केली आनी गेलो तो फाल्यां म्हाज्या घरान येतलो म्हाजे थंय काडटलो आनी टावर घालतलो म्हाज्या फुडल्यान थंय घालूं येता तो हें परमिशन आहा ताका रायट कसलो आहा तो पेरेडा म्हणटा ताका हांव आपयतालो हांगासर आपय म्हण सांगलें ताका त्या आजून आपयना ताका आनी तुमचो कोण आहा एक्झिक्युटीव इंजिनियर ताकाय आपय म्हण सांगलें हे गांवचे लोक आहा ते तुका सांगतले हांगासर कोणाकूच परमिशन ना पयले टावर घालपाचें हातून आमचे हातून घेतला ग्रामसभेक घेतला ते कोणाक टावर घालूंक दिना हे आयल्यान जबरदस्तीन टावर घालूंक सोदता हो येवन लोकल पळय होतो कोण उबो आहा न्ही ते तेजेर घाल्ले तो सांगता आमच्या लोकलाक हे कर खंय हायकोर्टाची स्टे ऑर्डर हाड खंय ते भी संडे आनी आयतारा संडे को काम करने को किसने दिया शनिवार आयतारचे काम करतात हय आयतारचे स्टे मागतात ते खंयचं हाडपाचें तांकां आयतारची स्टे कोर्ट खुल्ला रहता है संडे काम करता म्हणजे तांकां चोरयांनी काम करप जालें न्हू पंचायत काय ऍक्शन घेना हेचेर ना वॉर्ड मेंबर येवन गेले येयले आनी गेले आमकां नोटीस पावोंक ना म्हणटा सगळे पावल्ले आसता रे एक फातर हालोवपाक जायना हांगा कोणाक आनी येदी व्हडली JCB घालून काम करता कशें जातले ते सो आता इल्लीगल टावर हांगासर चालू असलो परमिशन कोमिनाचे घेवंक ना आतां हे लोक आमकां मेन कळोंक जाय हेका कोणें एलोकेट केला हो जागो हू हॅज एलोकेटेड द प्लेस टू देम ओवर हियर अरे कोमिनाची जागा दे हॅड गिवन इट टू प्रायमरी स्कूल आनी फॉरगेट प्रायमरी दिस वॉज फ्रॉम पोर्चुगीज टायम इस्कॉला ते आवला म्हणटाले हेका पुर्तुगेज टायमा आयले हांगासर लायसेम शिकयताले पुर्तुगेज शिकयताले तुमची मागणी आता कितें आसा हांगा टावर घालपाक आमचे परमिशन घे पयलीं न्हू रेजिडेंट सांगता ते तुम्ही कोर्टाची ऑर्डर हाडात अरे लोकांक नाका ऑब्जेक्ट करतात म्हणून आमी हांगा उबे आहात हांगा लोक लागीं आहा मरे 5G घाले कॅन्सर जाता मरे लोकांक एवरीबडी रिक्वायर्स नेटवर्क इज द मस्ट वी आर नॉट सीइंग बट इट इज इन स्कूल प्रिमायसीस वी ऑब्जेक्ट टू इट टोटली स्कूल हे चालू आसा का बंद आसा बंद आसा सध्या ITI चालू आसली ITI चालू आसा भुरगे येता दमपाक दॅट्स व्हाय वी आर हियर आपके पास लीगल परमिशन है लीगल परमिशन ओके Prakash Kadikar for Herald TV.